Mogal, Istanbul. Dio, tia tia vela por money, tia tia munsa, e doritori repatuita. Ani tanka ek misam, divon ya son sarandata. Ossiens misam divon, kain worsam. Fati, San Francis Xavier, ya buinche tani Paul Gurulie, buinche buinche. Ani oche turin, che tutto, por gut narto za. Sogne, Gesù c'è tani, dusre anche di lì. Ani e bashin, tani, आमच्या गोंयांत बाबाट करपट आयज हो बाबाट जेजू क्रिस्ताचेर वाडत आनी चडत आसा. हे वर्सा ताचे रेलिकेचे दाखोवन जी आमी हे दाखोवन एक तयारी केल्या आनी तयारी केलीत भाशेन सगळ्या लोकांक आमचे फिरगुजीन आमकां एक्सपोजिशन कमिटीन धाडलेली ती मागणी करून जावं आमच्या तेरसांत मागून तशेंच मिसाचे बेटेनूय आमी हो प्रोत्साहन केला. कित्याक आमकां हे फावटीची दाखोवण खरीत भाशेन आत्मीक वाटेन आमी वाडची हे मन आमी लोकां मुखार मांडला. हे आमच्या भाग्यवताचेर ताच्या जिविताचेर आमी अदीक खोल नदर घालूं आनी तातूंतल्यान आमच्या मिसावांक स्फुर्ती घेवन आनी क्रिस्ताक न्हूच उतरांनी पूण कोरिण्यांनी दुसऱ्यांक वांटून म्हणटकच हे दिशेन आमी फुडें वेता. आनी इतलेंच न्हय, हे एक्सपोजिशन हे वर्सा सगळ्यांक आमच्या गोंयकारांक गोंयांत साकून भायर पण येतली ती गोंयांत भितर सोदतली ती तांकां पासून आमी बरें हांव येता. कित्याक ही तयारी चालू जाता आनी शेवटाक पावल्या म्हणटकच देवाने सगळें ताचे खुशी प्रमाणें फुडें व्हरून आनी हे तरेन आमकां आत्मीक वाटेन देवाचो अणभव मेळून आमची मागणी